स्तोत्र 110 ओबिस्टाचें रायपोन आनी यादनीकपण. म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पराचें उतर हें. म्हज्या उजव्याक बूस, तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांयां तोळा घालतां. सियोनांतान सर्वेस्पर राजपदवेची भेटकाठी तुज्या हातान दिता. तुज्या शत्रू वयर राजवट चलय. जल्मांतावन तूं राजा, पवित्रायेन पळजोलीत. फांत्या आदीं 2 वरीं तुका हांवें जल्म दिला. सर्वेस्परान सोपूत दिला. दिल्लें उतर तो बदलचो ना. मेल्किसेदाक परीं एकलो यादनीक तूं सासणाक. सर्वेस्पर आसा तुज्या उजव्या हाता. ताच्या रागाच्या दिसा राजांचो तो नास करता. राष्ट्रांचो मनसुबेदार तो. मोड्यांच्यो तो राशी घालतलो. शेकानशेक प्रितुमेचेर फितोऱ्यो तकल्यो तो फोडून उडयतलो. वाटेर मेळ्ळोल्या व्हाळांतलें तो पियेता आनी मागीर तकली उखलता.